Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Swatik Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Ungya rupa lipon asa Sakramenta rakonasai Ungya rupa lipon rasa Sakramenta rakonasai Swatik Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Ciye poina sangatita Kashtan vara sabar berta Ciye poina sangatita Kashtan vara sabar berta Swatik Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Diwasata Pajnanantu Sanvaidhita Angkarantu Diwasata Pajnanantu Sanvaidhita Swatik Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Putra tuja mot buswadaita Masan tuja gatai dita Utran tuja motus wadaita Masan tuja gatai dita Swatik Jesu naman Tuhan Dulok Jesu Vandan Tuhan Undya rupa lipon asa Sakramenta rakonasai Undya rupa lipon raula Sakramenta rakonasai Hallelujah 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 Erga Jesu Erga Jesu Erga Jesu Erga Jesu Hogulap Jesu Hogulap Jesu Hogulap Jesu Hogulap Jesu Naman Jesu Naman Jesu Naman Jesu Naman Jesu Hallelujah
तुका सम्याची सनामान तुका होगळाप तुका नमस्कार तुका पवित्र सक्रमेंतान आमचे समय रावल्या भो पवित्र देवा जिसू आमच्या पवित्र अज्ञानामान अर्गा वंदन वैभव तुका हालेलुया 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 जेजू तूं सर्गीन तावन संवसारी देवन आयलोय देव तूं तरी मनशा रुपान दिश्टीक पडोन मनशा सांगता तूं जियेलोय मनशा सांगता तूं रावलोय मनशाक तुवें शिकयलें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक सर्वांक तुवें आपोवणें दिलें तुका पातयेल्ल्यांक तुजेर बावडत दवरिल्ल्यांक सगळ्यांक तुवें बरें करीत गेलोय गूण केलें सुडका दिली बाचावी दिली सर्गींची पदवी दाखयली बापाचें काळीज घेवन ह्या संवसाराक आयलोय देवाचें उतार परगट केलें तेंच तुजें जावंक पावलें काण आनी पिवान कश्ट सोंसले मौन स्विकार केलें पुनर्जिवानपण जोड दिलें आमचो सडवंत अर्ज जालोय बापाच्या उजव्याक बसलाय स्पिरितान आमचे सांगात आसाय ह्या सक्रामेंतान तूं सदांच सगळोच हजर आसाय आम्हा पातक्यांक सुटका दिवचे खातीर आमच्या पिडेक वखद दिवचे खातीर मनशापणान आमी जियोवचे खातीर तुजो मोग करचे खातीर तुजी सेवा करचे खातीर तुजे सांगाता रावचे खातीर आनी शेकी वेळ पावता सर्गाचे राज जोडचे खातीर ह्या सक्रामेंतान तूं हजर आसाय जेजू तुका उलो मारता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता तुजो उपकार बावडता आनी तुजो उपकार मागता तुजो आदार मागता वैमगाच्या भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त एक विशेष मनीस विशेष व्यक्ती तो देव आनी तो मनीस तो मेलो तरी जिवान जाला ताची विशिश्टता वर्णून एक बरयणार अशें बरयता तो एका पयशिल्ल्या हाडलेंत गर्दनाच्या गोट्यान जल्मालो थंय तावन सोडून 200 मैलां पयण करून तो गेलो तो एका एलिसाबाक रावलो ना वोटाक रावलो ना तो केदींच कॉलेजीची मॅटां सोडलो ना ताचें म्हणलें घर नातलें ताचे लागीं केदींच दुडू नातलो सुवार्ता परगट करूंक तो भोवंक नातलो सबर लोक ताका दुस्मान जाले ताच्या इश्टान ताका विकृत केलो इतर इश्ट ताका सोडून गेले अन्यायन ताका मरणाची शिक्षा दिली अपराधा मरे कुर्सार ताका मारलो हेरांच्या पोंडान ताका निकेपिलो आज 21व्या शतमानांत आमी आसा सबार राष्ट्रां पडलीं उठलीं सबार झुजां जालीं बळवंत रायांनी राजवट चलयली जेजूच्या प्रभावाक गेल्लो तितलो हेर कोणूच ना कितलो लोक गेलो आयलो गेलो तरी जेजूच प्रभाव गेल्लो तितलो कोणूच ना ह्या संवसारांत सगळ्या मनशाक असो तारोक तो मेसिया तो देवाचो पूत तो जेजू क्रिस्त तो आज म्हाका आनी तुका बाचावी जायचंय तर म्हाका आनी तुका सुडका जायचंय तर जेजू क्रिस्ता मारिफात मात्र ताचे ते आसा समाधान ताचे ते आसा संतोष ताचे ते आसा शांती ताचे ते आसा सवस्काय ताचे ते आसा दादोसकाय ताचे ते आसा सर्व ताचे शिवाय कितेंच ना दिसता देवाचो प्रतिरूप तो
जनितामध्ये प्रथम तो ताचे ते सर्व वस्तू केल्यात संसारार आणि सरकार असल्या महान व्यक्तीची फाटलावदार आमी क्रिस्तांव आमी ताणें जोड घेतिल्ल्या जाग्याक आमकां वचोंक आसा आमच्या मिसांव ताका परगट करचें ताचो मोग करचो ताची सेवा करची आनी सेकी वेळ पावताच ह्या संवसारांत हांव परगट ह्या संवसारांत हांव आमी त्या संवसाराक वेचें बरी नेसण न्हेसोन वेचें ताणें आमकां आपोवणें दिलां 20 सबारांक धाडलां सगळ्यांक आपयलां 20 सबारांक थोड्यांक मात्र मातेवाच्या वंजलांत अध्याय 22 वळ 14 सगळ्यांक आमकां आपयलां 20 थोड्यांक मात्र ऑल आर कॉल्ड फ्यू आर चोजन हो जावन आसा संदेश आयचो लग्नाच्या उत्सवाक सर्गींच्या जेवणाक म्हाका आनी तुका आपयलां आपोवच्या खातीर ह्या संवसाराक तो आयिल्लो आज ह्या आपोवणें हांवें तुवें स्विकार करूंक आसा कुरपेचें नेसण न्हेसोवंक आसा आनी ताचें थंय वचोंक आसा इन्कार करचें नाका हें आपोवणें तिरस्कार करचें नाका हें आपोवणें ताचे सांगात जियोंक मरोंक सरकार पुन्हा जिवान जावंक सरकार वचोंक हें आपोवणें स्विकार करया ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर गीत गावन आमी ताका वर्णिया ताचो मोग नियाळया ताची काकूळ नियाळया ताचो संतोश आमी भोगया ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ देवाक आमी आराधन करया देवान केल्ले उपकारा खातीर जेजून केल्ले उपकारा खातीर ताणें आतांचो मोग दिल्ल्या खातीर ताणें आमची काकूळ केल्ल्या खातीर आमची पातकां भोगशिल्ल्या खातीर ताका आमकां नवें जिवी दिल्ल्या खातीर ताका आमी आराधन करया ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಮನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ जेजू जावं दे आमचो सोमी आनी सोडवणदार आमचो रचणार आनी फसणार आमचो जीव दातार आमकां तो आधार आमचे पातकां तो बक्षिता आमकां तो गुण करता आमकां बाचावी करता त्या देवाक जावं दी आराधन होगळाप त्या देवाक जावं दी स्तुती आनी महिमा त्या देवाचो उपकार आमी भावुड्या ताका अर्घां दिवया ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ
ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ Hallelujah, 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 hallelujah. देवा जाऊ तुझे Hallelujah. येशूवे Hallelujah. देवा जाऊ वरती महिमा Hallelujah. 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 संतोषप्रीत काळजान देवाची स्तुती आम्ही केली जेजू खंडीत प्रसन्न जातलो आणि ताची आशीर्वादाची कृपा आमचेर तो ओतलो एका मिसावा खातीर ताणें आमकां विसला मिसावा खातीर ताणें धाडला देखून ताका जावं आर्गां आनी होगळाप आनी स्तुती महिमा तुमची जाप आमी तुका वंदन करता आम्ही तुका वंदन करता आमी तुका वंदन करता आम्ही तुका वंदन करता देवा बापान बसयल्ल्या तारोका आम्ही तुका वंदन करता प्रवादिनी तुझे येणे सांगून दिल्ल्या सडवणदरा आम्ही तुका वंदन करता अंकवरते गर्भ समजल्या देवाच्या पुता आम्ही तुका वंदन करता देवदूताच्या गायनामध्ये या संसारी आयिल्ल्या मनशा बाळा आम्ही तुका वंदन करता नजरेतल्या भगवंत कुटुंबाच्या सांद्या आम्ही तुका वंदन करता मोरयेच्या हाती तेंपलान पेटयल्ल्या बाळका आम्ही तुका वंदन करता सिमांव प्रवादी अन्या प्रवादिनीक आपल्या हातांत नार्गां दिवंक फावो केल्ल्या सोम्या आम्ही तुका वंदन करता आवय बापाय काल सावन जेजू नाजरेना आम्ही तुका वंदन करता आमच्या सोम्या सडवणदरा बापाच्या पुता आम्ही तुका वंदन करता आमकां नवें जिवीत दिवंक ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वर्त्या मोगळा जेजू आम्ही तुका वंदन करता जेजून आपली तरणाटी प्राय 30 वर्सां नजरेतान करसली आपल्या आवय बापाय सांगाता रावलो कालतो जालो बापायच्या कामांत ताणें कुमक केली उपरांत 3 वर्सां परगटजणी जियोवच्याक जर्दान न्हंयेंत ताणें पवित्र स्नान घेतलो उपरांत गलिलियांत आपलें मणयारपण ताणें आराम केलें आपणा सांगाता रावोंक आपलें काम मुखार व्हरूंक ताणें सिसांक नेमलें तांच्या मदल्या 12 जाणांक धर्मदूत म्हूण ताणें प्रगट केलें तांकां तरबेती दिली गांवांत हळ्ळ्यांनी सिनागोगांत तो भोंवलो सुवार्ता प्रगट केली लोकांक शिकयलें लोकांची पिडा ताणें गूण केली तांची पातकां बगसिलीं देवाची भुरगीं जावंक उलो दिलो देवाचे राज स्विकार करूंक उलो दिलो देवाच्या राजाचे जेवणाक ताणें आपोवणें दिलें सबारांक विसलें थोड्यांक ताणें आपोवणें दिलें आपल्या बापाचें काम मुखार व्हरूंक आमकांय विसलेल्यांक जेजूक वंदन करया जेजूक आराधन करया ताणें आमकां आज आपोवणें दिलां एका वर्त्या मिसावांक आपयलां हे मिसांव सोमता सर्गीचे राज जोडूंक ताणें आपोवणें दिलां ह्या आपोवणें दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो देखून आमची जाप जावं दी तुजेर आमी पातयेता
तुझेर आम्ही पाती येता जोरदार नाईंत पवित्रान घेतलेल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता देवसराच्या ताळण्या वयर जैत सोडिल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता पातकी जिणी बदलूंक उलो दिल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता देवाचे राज स्थापन केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता स्वताचे नितीचे मोगाचे राज स्थापन केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता आमकां सुटका सोडवण दिवच्या बापाच्या कुशीन आसल्या तूं सोबत जावन मनीस जावन जियेल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता पिडेस्तांक गुण केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता मेल्ल्यांक जिवंत केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता वारे वादळ रावयल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता रडतेल्यांक बुजयल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती काना येता नगरांत लग्नाच्या माटवांत हजर जावन उदाक असलें वायन केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता दणसतेल्यांक सवस्काय बसयल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता कुरड्यांक दिस दिल्ल्या केप्यांक आयकाशे केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता देवसरांक दावंडयल्ल्या जेवत्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता देवा बापाची वळख आमकां करून दिल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता देवाच्या राजाचे विशीं शिकोवण दिल्ल्या वर्त्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता वापारांनी देवाच्या राजाची शिकोवण दिल्ल्या वर्त्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता आपल्या परगट जिणेंत सर्वांक बरें करीत केल्ल्या जेजू तुझेर आम्ही पाती येता जेजूचे मिसावांत आमकां वांटेले जावंक आपयलां त्या वांटेलेंत आमी समेस्त भागीदार जावन आसा पवित्रान मरिफात हे मिसांव म्हजें आनी तुजें जावन आसा जल्माच्या आदींसताना आमकां विसला आवयच्या गर्भांत आसतनाच विसला ताका पातये येतल्यार ताका थतमान तेल्यार कोणेय नाच जायना हे सर्गाचे राज जोडूंक देखून आज आमी किर्तनां ती वाचता आपले तुजी खुशी करूंक हावयला सर्वेस पोरा एक देवाची खुशी करूंक आमकां नेमला विसला धाडला सोबारांक आपयलां विसलां थोड्यांक मात्र आनी त्या थोड्या विसल्या पैकी हांव आनी तूं जावन आसा देखून तें गीत गावया म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलोय गीत नंबर तुमच्या बुकांत 364 म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलोय तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकांत नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो म्हाका सोम्या सल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकांत नितळ केलो दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो म्हजे पयले घडये हांवें बॉबी जावच्याक निर्मिले तुवें म्हजे पयले घडये हांवें बोबी जावच्याक निर्मिले तुवें तुजें नांव बॉबी जाव सोम्या दयेन राव मोजे सोवे तुजें नांव बोबिसा सोम्या दयेन राव मोजे सोबे म्हाका सोम्या जल्मादीस विसलो तुज्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकांत नितळ केलो दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो करूंच्या चार तुजे मिसांव सोम्या दयेन दी तुजे बेसांव करून चारी तुजे मिसा सोम्या दयेन दी तुजे बेसा तुजें नांव बोवी जाव
सौम्या दयेला मोचे सोवे तुझे नाम पविसा सौम्या दयेला मोचे सोवे म्हाका सौम्या सलमादीस पिसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकात नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो वैभव तुझो सौम्या गायतलो सृष्टी संगी हांव वागतलो वैभव तुझो सौम्या गायतलो सृष्टी संगी हावा कांतलो तुझे नाम पविसा सौम्या दयेला मोचे सोवे तुझे नाम पविसा सौम्या दयेला मोचे सोवे म्हाका सौम्या जल्मादीस मिसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकात नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो म्हाका सौम्या सलमादीस विसलो तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पदकात नितळ केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो ह्या संवसारांत म्हजें मिसांव खंयचें म्हजें मिसांव कसलें मिसांवांत हांव आसा खंयच्या मिसांवांत हांव आसा कसलो म्हजो भेस हांव म्हजें मिसांव बऱ्या तरान करता गी पविस्ताना मरिफात देवान म्हाका विसला ह्या पविस्ताना मरिफात मिसांवाक म्हाका धाडला हे मिसांव बऱ्या तरान कर सस्तीक जिवी जोडूंक हांव शकता गी चिंतून पळया जेजून सडवणदार जावच्या कश्टांची दुखाची खुर्साची खलवारीची वाट ताणें वेंचली ताका कैद केलो अपराधी केलो ताची तनकी केली ताची केळकुळां केली ताचे तिंपी उडयली झरबादांनी ताका मारलें कांटेचो मुकुट तकलेर ताका बसयलो ताका खुर्सार मारूंक मन जाती भाशेन वण वेलें मनशाचें रूप ताचें थंय नातलें सगळें ताका बेसां बेसां केल्लें आमच्या पातका खातीर कश्ट ताणें सोंसले खुर्सार तो मेलो आज आमी नियाळ करया आमकां सस्तीक जिवी दिवचे खातीर आदावनांनी येवेन केल्ल्या पातका खातीर सर्ग दांपून गेल्ले ते सर्ग उक्तें कर म्हाका आनी तुका सस्तीक जिवी दिवचे खातीर त्या सर्गींच्या जेवणाक बसचे खातीर आनी सर्गींच्या जेवणाक बापाचे मुखामळ पळोवचे खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो कश्टालो मेलो पुन्हा जिवान जालो बापाच्या उजव्याक बसला आज आमी पाताक वळखुया ह्या घडये आमचे सुखी वळखुया आमच्या पातकां खातीर तो गायलो मेलो कश्टालो मेलो आज ताच्या रक्तान आमी नितळ जातले ताणें आपल्या रक्तान आमकां विकतें घेतलां ह्या खातीर बोगसाणें मागया तुमची जाप आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता हांव आमी पदकी सोमिया तुजी काकूत मागता आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता हांव आमी पदकी सोमिया तुजी काकूत मागता आमचे खातीर गायल्ल्या जेजू
आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत आमचे खातीर मागता जेरबांत मारिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत कांट्याच्या मागता मुकुटाने विणलेल्या कुरव घेतिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता आत्मान आणि निंदा भोगिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता शिपायान जावन तापडांक केल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता खुर्साचे पैण समकल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता आमचे खातीर रगात गायिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत तू मागता निरापराधी तरी आमचे खातीर अपराधी जाल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत म्हज्या मागता पातकां खातीर किरकोळ जाल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत तुवें मागता बरें करनंत गेल्यार तुका आमचे खातीर वायट भोगूंक मेळिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता मनशे कुळाच्या बाचावे खातीर कश्ट दगदणी भोगून खुर्साचे मरण सोंसिल्ल्या जेजू आम्ही पातकी सोम्या तुझी काकूत मागता एक ना एक रितीन आमी पातकी सोम्या तुजी काकूत मागता हे संवसार पातकांत आसा कोटेपणांत आसा काळोखांत आसा ह्या संवसारी वशाक सांपडून गेला गुन्यांवांक सांपडून गेला पातकाच्या वशाक वैरासाक सांपडून गेला देखून तुजे बोगसाणें मागता हांव तुजी काकूत मागता हांव जेजू क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, हमने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें। क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें। क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें। सर आम्ही पातकी सोम्या तुझे लागी काकूट मागता आमचे पातकाचे बोगसाणे दी या संवसाराच्या गुन्यांवां खातीर संवसाराच्या लोकांच्या बाचावे खातीर पातकाचे वजें आसल्या खातीर आमी तुजे लागी बोगसाणे मागता आमकां पातकां बक्षी आमची पातकां बक्षी सोम्या आमची पातकां बक्षी तुजे लागी काकूट मागता तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें। तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें। क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें। आमची पातकां बक्षी सोम्या आमची काकूट कर आमच्या पातकां थंय पळय नाका तुजे दवरले बावडता थंय पळय जेजू ह्या संवसाराच्या गुन्यांवां खातीर शिक्षा दिनाका ह्या संवसाराच्या पातकां खातीर शिक्षा दिनाका तुज्या भुरग्यांची काकूट कर दाविदाच्या पुता आमचे सोमेस्ताची फिरमत पाव म्हणून तुजे लागी 8 दोस मागता हांव तुजी काकूट मागता हांव दिल में धन का गर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें। दिल में धन का गर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें। क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया है प्रभु जी, क्षमा करो हमें। क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें,
मैंने पाप किया है प्रभु जी क्षमा करो हमें, क्षमा करो हमें यीशु क्षमा करो हमें। मैंने पाप किया है यीशु क्षमा करो हमें, क्षमा करो हमें आत्मा क्षमा करो हमें। मैंने पाप किया है आत्मा क्षमा करो हमें। आमची मागणी आमची ते सवा आमची मागण्याची माळा ताच्या मुखार दवरया। खंडी जावन मागले जेजू आमकां फावो करतलो, मागलो उपकार तूं आमकां दितलो। तुमची जाप ये सोम्या तुज्या लागीं परत थांव, येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या पवित्र सभेक तूं राख आनी सांबाळ म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या पापा साहेबाक बरी भलायकी दिवन ताका आदार दी म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या गवळी बापांक आनी सर्वांक विस्तार देण्यानी तूं बरो म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या कुटुंबाक शांती समाधान संतोष भलायकी सबस्काय फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या भुरग्यांक युवा जणांक बरो फुडार दी सरतराच्या वायरसांत ताका राखून वर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या कुटुंबाच्या दादले बायलेक आशीर्वाद दिवन ताचे काजरी जिवीत कुटुंबा जिवीत बरें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या भुरग्यांक कुटुंबाच्या आवय बापायक दादल्या बायलेक मालगड्यांक बेसांव दी म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या कुटुंबात असले तक्रार समस्या परिहार करून दिस पडतो ग्रास ती परगांवांत असलेल्या भावंडांक आशीर्वाद दिवन परगांवांत आयिल्ल्यांक फाटी वसाशें तूं फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या कुटुंबात असले असमाधान राग द्वेष हगे पयस करून खोटेपण बेबदेपण नाश करून तुझे कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत तुझे दैवीक बेसांव फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या युवा जणांक बुद्धवंतकाय शाणेपण तूं फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या मालगड्यांक मान आनी गौरव मेळाशें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या पिडेस्ताची सेवा करूंक बरें मन तूं फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या गांवांत आमच्या समाजान शांती समाधान संतोष फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत कितलोसो लोक अफगानिस्तानांत आमचो इंडियाचो लोक आसा, आमचे कितले याजक आसात मिशनरी आसात, तांकां तूं राख आनी सांबाळ शाबितायेन तांच्या गांवांक पावशें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत भ्रश्ट लोकांत राखून व्हरूंक अफगानिस्तानाच्या लोकांक शाबितायेन तूं राख आनी सांबाळ म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत बरें आडाळते बरें सरकार तें फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमच्या भारत राष्ट्राक राजकी भद्रती तूं फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत तुझी खुशी वय जाल्यार संपूर्ण तरान हे कोरोना व्हायरस निवारण निष्क्रिय कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत तुझी खुशी वय जाल्यार हे संपूर्ण तरान आमच्या ह्या पिड्यांतले कर्गांतले निवान आमकां बरी भलायकी सवस्काय फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत बरो दीस पडतो ग्रास बरें काम बरी भलायकी फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे ह्या परत पवित्र तळार आमी मागलो उपकार भगवंत लॉरेन्साच्या मजतीन मेळाशें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत भगवंत लॉरेन्साच्या वर्त्या मजतीन तुझ्या काकुळतीन ह्या जाग्याचे समस्या परिहार जावन हो जागो सगळो आमच्या स्वाधीन कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत सरतराची आर्थिक परिस्थिती निवरावन ह्या पवित्र तळाची सर योजना पोंताक पावोंक तुजी वर्ती काकुळतानी बेसांव आमकां फावो कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत सर आमच्या दानीचेर सेवा करतल्यांचेर वावरड्यांचेर वावर करतल्यांचेर बेसांवाची कृपा शिवर तूं वत म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत आमची फिरगस आमची दियेसेच सदांच वावरांत समाधानान शांतीन एकवटाची जिवची कुणा जायशें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत हांगासर येवच्या हर एकल्याचे भक्तिकांचे गरजो तूं आयकने आशिर्वादान बरो परत येवन तुका अर्घ दिशें कर म्हणून येसु मिया तुझे लगे परत पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया उबे रावया त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी कृपेन आमची मागणी विनंती जावं दी म्हणून आशया पावनात्मा रे प्रिय पावनात्मा रे तुम्हारा बेकबारा नामा जगली वय पवित्र आत्म्या या जाग्याचेर
उद्यासो पागोर येऊन या जाग्याचे सीनाय भेटदरी पवित्र आत्म्या इळीದು ಬಂದವರೇ Come Holy Spirit with your mighty power. सीनाय Anoint us with your mighty graces. Come Holy Spirit, fill us with your mighty power. ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ Oh Lord Jesus, pour out your Spirit. Come Holy Spirit, येशुवे या जाग्याचेर पवित्र आत्मा येऊ दे. दुश्मनाचे बॉल बांधूडे हर एकल्याक आशीर्वाद दी. तुझ्या आत्म्याची देणी लाभय. तुझ्या उज्याचो आत्मो देवून येऊ दे या जाग्यार. संसाराचे कोटेपण नाश जाऊ दे. या संसाराचे पवित्र आत्मा येऊ दे. सगळो लोक पवित्र आत्म्यान भरलो जाल्यार सगळो लोक पवित्र आत्म्यान भरलो जाल्यार ನಿಮ್ಮವರಗಳಿಂದ येशुवे त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाने आमकां भर. ಮನು ಬಲಪಡಿಸಿ आमची मागणी ऐक जेजू. येशुवे ನಿಮ್ಮವರಗಳಿಂದ आमच्या मागण्या ऐक. आमच्या मागण्या तिरस्कार करी नाका जेजू. मनु ही पिढा शिडा निवार. एक कष्ट दगदोणी आमची निवार. आमचं आवडतं सड आमची पातका बक्षी या पिढ्यात जाऊन आमचं सुटका दे भगवान लोरेसा. हे मोर्य माये तुझ्या लागी आम्ही मागतो. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ Holy Spirit with your mighty power. आमच्या हात उभार या घडी. स्वर्गीय आत्मा देवान येऊन आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या युवा सणांचेर आमच्या दादल्या बायलांचेर आमच्या पिढेस्त पाहुण्यांचेर आमच्या यात्रिकांचेर आमच्या सर्व टोळकाचेर तो पवित्र आत्मा देवान येऊ दे. पवित्र आत्मा देवान येऊ दे या घडी. देवाच्या पवित्र आत्म्यान आमच्या बरोदी सकत येऊ दे. गुण करची सकत वाढू दे. पवित्र आत्म्याची सकत वाढू दे. दैविक सकत वाढू दे. येशू ख्रिस्त पूर्ण करू दे. आमचं पावडतं सोडू दे. हालेलुया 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 हालेलुया. हाला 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 शेरम बला बला शलमंद बलम बला शलमंद बले रशम बला चिकमंद बलम. येशुवे येशूच्या नावात सगळ्या पवित्र आत्मा देवान येऊ दे. या जाग्यावर देवान येऊ दे. या जाग्यावर असलेले वाईट सकत धावून असू दे. पवित्र आत्म्याची कृपा वाढू दे. उद्या सो पागोर देवान येऊ दे. समाधान शांती संतोष देवान येऊ दे. भगवान लोरे समरिपात भर पण जाऊ दे. भगवान लोरेसाठी कृपा वाढू दे. भगवान लोरेसाठी भक्तिकांचे आशीर्वाद वाढू दे. या संसाराचे कृपा देवान येऊ दे. येशुवे mighty power of Jesus, touch with the mighty power, anoint us with the mighty graces. Hallelujah, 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 hallelujah. Lia, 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 lia. Shira handa balambala, shira massa balambala di, elashambala jigabanda bali. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Touch with the mighty power, anoint us. Hallelujah, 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 hallelujah. भगवंत लोरेस आमचे खातीर मागता. ताच्या प्रसन्नतेन वर्तो सांगतो आचार्यांचो सांगतो ताची मजत मागया. नव्यानाची सुरवात करया. गीत आमी गावया. सालो रे सावोडा भक्ता जेजूच्या ख्रिस्ता मगांची वरमिल्यार साक्षी करया. दुबळ्या धाकट्यांच्या निसादारा कष्टा वेगनान वाढता गोच्या दयाळ संता. नमन नमन करता तुका पात्रोन आमच्या मोगाडा.
भाग्यवंत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे ये जैते वन मार्तिरा सान लोरेसा तरण्या प्रायरेस वावरता खातीर कठीण कस सोसून जीव दिल्या आयक आमचें कालतें मागणे वर्त्या पातेने आम्ही तुझे सरशेन आयल्या जीव वाट तीर बरोस देवासोने आमच्या पेल्यास करमो आमकां जोड दी आमच्या अभ्यासाक सरी जावं निष्कळपण आमचे थंय परजडशें कर आमच्या सरात्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय कलतेपण आमी दाखयशें कर दुबळ्या धाकट्या पिडे शिडेन आनी कश्टार वरांत आसलेल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी भावाशें कर अनभवडत्यांक आनी भवडतान शेळिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळशी कर तुजे बळदीक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तरोवन दी आमच्या कुडी आत्म्याच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावं भाग्यवंत लोरेसाच्या मजतीन सबार जाणांक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आर्गां दितात भाग्यवंत लोरेसाच्या मजतीन 13 जाणांक नवें घर बांदूंक फावो जावचे पासून 18 जाणांचे पांय वळचे रावोंक 40 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक मागतात 9 जाणांनी आमाल पेवणे सोडून तांचे त्यासली पिडा गूण जावं 6 जाणांचो राग मोसोर हट पयस जावं 19 भुरग्यांक शिकोवंक बरी गिन्यान मेळोवंक 12 जाणांनी वैट एग्जाम बरोवन पास जावचे पासून मागतात सांत लोरेसाच्या मजतीन 11 जाणांचे कोर्टाची केस जाता तितले वेगी इत्यार्थ जावचे पासून 25 जाणांक मोतीक समाधान मेळोवंक 14 जाणांचे रीण फारीक जावंक 2 जाणांनी तांकां दिवंक आशिल्ले 15 लाख पाटी मेळोवंक 15 जाणां जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासून मागतात 13 जाणांचे बिझनस बऱ्या तरान जावंक 20 जाणांची थायरॉयड पिडा गूण जावंक 13 जाणांच्या पोटांत आशिल्ले गेड्डे वसोवंक एकल्याक डोर नंबर मेळोवंक 8 जाणांचे पयशे पाटी मेळोवंक 13 जाणां ल्हान भुरग्यांक सुडाळ उलोवंक जावंक 6 जाणांचे चिंतिल्लें काम जावंक 11 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक 7 जाणांची पाठीची दूख गूण जावचे पासून सांत अंतोनीच्या सांत लोरेसाच्या मजतीन मागतात 4 जाणांनी पाड इश्टागात सोडोवंक 13 जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक 20 आनी 7 जाणांचे कोलेस्ट्रॉल BP गूण जावंक मागतात 35 जाणां मागतात तांकां बरी सैरीक मेळच्या पासून 22 जाणां मागतात तांकां विजा मेळच्या पासून 2 जाणां मागतात तांची कोंकली रावच्या पासून 5 जाणां मागतात MBA एग्जामान पास जावच्या पासून सांत लोरेसाच्या विशेष मजतीन 7 जाणांची मोतीची पिडा गूण जावच्या पासून मागतात 14 जाणांक जाग्याचे समस्या परिहार जावंक मागतात 4 जाणांचो बाणतेर बऱ्यान जावंक मागते आसात 16 जाणांक तांची लोन पास जावचे खातीर मागतात 10 जाणांक नर्सिंगान सीट मेळोवंक मागते आसात काजरी जोड्यान एकामेकां सोडदोड करून मायांक मयांगान जिवंक मागते आसात 13 जाणांची गोमटेची दूख गूण जावचे पासून मागतात 18 जाणांची आर्थीक परिस्थिती बरी जावचे खातीर मागतात 11 जाणांचे ट्युमर गूण जावचे खातीर मागतात ह्या सर गरजां पासून मागया माग तुजे पासून तुज्या बगले नासल्या पासून पेल्या पासून हेरां पासून ह्या जाग्यार येवच्या हर एका भक्तिका पासून आमी मागया ಕರ್ತರದ ಸ್ವಾಮಿ ದೇವರು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಭಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಂಡು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ವಿಶೇಷ ಭಿನ್ನಹದ ಮೂಲಕ ಸ್ವಾಮಿ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಸಿಗಲಿ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗಲಿ ನಾವು ಎಲ್ಲ ಬೇಡಿದ್ದನ್ನು ದೇವರು ದಯಪಾಲಿಸುವಂತಾಗಲಿ ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದಂಥ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳು ದೇವರು ಕೇಳುವಂತಾಗಲಿ ಎಂದು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ या जाग्याची समस्या आर्थिक परिस्थिती सुधरावन सगळें बरें जावं देवाक वर्ती महिमा जावं वर्ते मागण्याचें केंद्र जावन ह्या जाग्यार येवच्या बरवसो मागोवंक येवच्या हर एका निराश जाल्ल्यांक बरवसो मेळोवंक
समाधान मागच्यांक समाधान मेळोंक पिडा शिडा गूण जावं मागण्याचें वर्तें केंद्रीय जावं चाराय कुशीनी लोक येवन सुर्याची किरणां चाराय कुशीनी फांकोन भगवंत लोरेसर मारिफा देवाक महिमा जावचे बसत आमी मागया सर आमची कश्ट दूख भगवंत लोरेस बापा लागीं व्हरूं दी उद्याची किरणां ह्या जाग्यार येवं दीत आनी ह्या मारिफात पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळें बळादीक जावं दी सर आमच्या दानीचेर सर आमच्या सेवा करतल्यांचेर सर आमकां वावर दितल्यांचेर हर एकल्यांचेर आशिर्वाद मेळोवंक आमी मागया संवसाराचेर शांती समाधान मेळोवंक भलायकी मेळच्या बसत मागया सर वायटांत जावन खोटेपणांत जावन आमकां सुटका मेळचे खातीर मागया भगवंत लोरेसा बसत लोरेसा लागीं विनंती करया आयक आमचे मागणे सौम्या देवा उदार काळी स्तोंदी मागायच्या दिसा आयक आमचे मागणे सौम्या आमच्या मागण्या ऐक आमचे बोब तुझे ते पावो दे सर्गीत जावन बेसांवांची पावस आमचेर दी आमच्या पात्रांनी आवडता ते पळय सांगत म्हणया शेकी बावरत्या प्रमाणे बरे क्रिस्तांव जिणे जिवन बगे मरण मरण सरकार तुझे सांगता ससना देवा होगळसुंचे बाग आमकां समेस्तांक फोव कर मेळिल्ल्या उपकारां बसोत नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपेन मागलो उपकार मेळोंक नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आमेन सर आमच्या तेसां बसत विशेष तेसां बसत सर आमच्या गरजां बसत नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव फळ जो क्रिश्चन जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा भगवंत लोरेस मारतीरा आमा पसोत विनंती कर Cristoच्या वसने पावसाचे खातीर प्रार्थुया ये सर पदवेधरा देवा भगवंत लोरेसन आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैत वराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवाशें कर म्हणून आमी लालेवन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन जेजूचो आशिर्वाद घेवच्या गव्या ये देवडा सक्रामेंताक Etia boda sakramenta sustanama koruya Purvilya rupa potla novioriti atarya solvorecha Pisha Havartache Volti
सस्ता एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समी आवडटा आमेन. प्रार्थूया. हे देवाची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमचेर सोडलाय. या पवित्र मिस्तेरांचो आमी माग करतना तुज्या सडमणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयल्याव बरी भेटोंक तेंपलान तुज्या बापा दरबाराच्या ल्हान व्हड मौडा संगीत वर्णीत हांव तुका राया संवसाराच्या केतो वर्तो तुजो वैभव गायता तुका हरेची वाकुंडाव महिमा सूर्यो चंद्रे दोंगर तो मोन करपे सागो आयल्याव बरी भेटोंक तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या लाडार बावडा संगीत वर्णीत हांव तुका राया संवसाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त दे मोगाच्या भावना आणि भयणीनो भाग्यवंत लोरेसाच्या भक्ती खानो हांगासर सर्गींच्या जेवणाक आमकां आपयलां देखून आमी हांगासर आयल्या. बरें नेसाण न्हेसोवन आमी आयल्या. बरें नेसाण जावन आसा कुरपेचें नेसाण. समाधान शांती संतोष बरेंपण कालतेपण बळेपण ह्या मारिफात सर्गींच्या जेवणाक जेजून आसा केल्ल्या जेवणाक जेवंक आमी आयल्या. हें जावन आसा आत्मीक खाण आत्मीक पोशण. जिविताचे उतार स्विकार करून जिविताच्या उंड्याक सेवून सस्तीक जिवीत आपणावच्या खातीर आमी हांगासर आसा. आमचे जिविताचो शेवट सस्तीक जिवीत सर्गींचे राज. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो देवाचें राज स्थापन करूंक आमकां हर एकल्यांक त्या देवाच्या राजाची भागीदारा करूंक नागरीक करूंक देखून देवाच्या राजाचे हक्क पवित्रांत वरीत म्हाका आनी तुका लाभला. देखून आमी हर एकल्यांनी देवाचे राज जोडी जाय म्हणून तो खुशी व्हरता. आमची मेल्लीं भाव भयणी सर्गींच्या राजाक पावल्यांत हो आमचो भावार्थ. देखून आमी फुडें गेल्ल्या वाटेन चलोवन सांता भक्ताची जिणी जियोवन बऱ्या कुरपे शेगुणाच्यो नेसाण न्हेसोवन लग्नाच्या उत्सवाक वचोंक तयार जावया. आमकां सबारांक आपयलां विसलां थोड्यांक मात्र.
आमी समेस्तिया विसल्याचे मदले एक जावन लग्न उत्सवाक बाई सोरोंक जाय अशी कृपा आमी मागया. जायते फावटी आमी कॅरलेस केलां. हें देवाच्या राजा विशयान चिंतूं ना, सर्गा विशयान चिंतूं ना, सर्ग जडी जाय म्हणली आशा दवरूं ना. त्या खातीर बक्षणे मागोवन फावो ते रितीन हे सर्गींच्या जेवणाक आमी बसचे खातीर देवाचे राज आपणावचे खातीर सर आमच्या पातकाची दूख धरया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो झुगण्या उसरून सांगता, मनात चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो भोवडापराध, त्या पासून बगेव सदां संवकार बरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां सास्त्राची जिवीत फावो करूंक. तुम्ही या काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा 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 देवा उंचरगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता जेसू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेस दुर्बळगांच्या सेवेंत विश्वासी रावन आपल्या रक्त साक्षेचे कष्ट मोरान सोसून महिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजान वाडय. ताच्या पावलांनी चलोंक आमकां बळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना सोरेस्पराचो आत्मो जेफ्ताचेर देवलो आनी तो गिलेयाद आनी मानसे उतरून गिलेयादाच्या मिस्पांत येवंक पावलो. तो गिलेयादाच्या मिस्पांतावन तो अम्मोनीताशी गेलो. जेफ्तान सोरेस्पराक एक आंगवण केली म्हणून, तूं अम्मोनीतांक म्हजे आदीन करशी जाल्यार हांव अम्मोनीतांचेर जैत व्हरून फाटीं येतना जो कोण म्हाका मेळोवंक म्हज्या घरांतलो पयलो भायर सरता तो सोरेस्पराचो जातलो आनी हांव ताची होमबाली भेटयतलो. जेफ्ता अम्मोनीता विरोध झुजोंक गेलो आनी सोरेस्परान तांकां ताचे आदीन केलें. जेफ्तान आरोयेरा आनी मिन्नीता मदल्या सगळ्या प्रदेशांत आबेल केरामीम पर्यंत तांकां फुर्ते चलविलें आनी 20 शहरां स्वाधीन केलीं. अशें अम्मोनीत इस्रायलीन ताच्या दोळ्या मुखार कालते जाले. जेफ्ता मिस्बांतल्या आपल्या घरा परतलो तेन्ना ताची धूव घुमट बडोवन नासत ताका मेळोवंक आयली. ती ताची एकलीच धूव. तिचे भायर ताका हेर धूव नातली, पोती नातलो. तिका देखताच जेफ्तान आपली मुस्तायकी पिंजली आनी म्हळें, हाय म्हजे धुवे, तुवें म्हाका धरणीक शेवटिलय आनी म्हाका व्हड संकश्टान सांपडलय. हांवें म्हज्याच तोंडान सोरेस्पराक एक आंगवण केल्या आनी ती म्हज्यान फाटीं काडूंक जायना. तिणें ताका जाप दिली, म्हज्या बापा, तुवें सोरेस्पराक कसली आंगवण केल्या जाल्यार जे तुवें बसयलाय तें म्हाका कर. कित्याक सोरेस्परान तुजे पासून तुज्या दुस्मनाचो अम्मोनीतांचो पारीकपण घेतला. आनी फुडें उलोवन तिणें आपल्या बापायक म्हळें, पूण एक विनंती, हांवें दोंगराचेर वचून म्हज्या इश्टीण सवे म्हज्या आमकारपणाचें रुदान करूंक म्हाका 2 म्हयन्याची वेळ दी. ताणें जाप दिली, वच. आनी ताणें तिका 2 म्हयने पयस वचोंक दिलें. ती दोंगराचेर गेली आनी तिणें आपल्या इश्टीणे सवे आपल्या आमकारपणाचें रुदान केलें. 2 म्हयने काबार जाताच ती आपल्या बापायशी फाटीं आयली आनी ताणें तिका आपणें केल्लें आंगवणें प्रमाणें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. तुझी कोशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा. जो कोण मनीस सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुरड्या देवांक बसतल्या संगी मेळना, तो खरोच भागी. आपले तुझी कोशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा. यज्ञानी भेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतरार म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागोवंक नाय. तेन्ना आपले हांव येता मोळ्ळें हांवें. आपले तुझी
पवित्रच्या ग्रंथ खोवल्या मोजे विशीं सांगलेले आसा देवा म्हज्या तुजी कुशी करून म्हाका संतोष तुजी धर्मशास मोच्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा तुझी खुशी करून हवेता सर्वेस पोरा Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजां दारूण करिनाका बगर सर्वेस परसो थाळो आयका Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे असो मोतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया जेजून परत्यान लोकां लागीं ओपारीन उलायलो सर्गीचे राज अशें म्हणयत एका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वर जेवण दिलें जांकां वळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हणून आपल्या साकरांक ताणें धाडलें पूण ते येवंक आयकले नात जेवणाक आपयल्या सरसी परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडन ताणें सांगलें म्हजें जेवण तयार जालां म्हजे पाडे आनी पुस्ती जानवरां मारल्यान सक्कडी आयतें जालां लग्नाच्या उत्सवाक येया पूण कांय गण्य करिनासतना ते आपआपल्या कामाक चलताच रावले एकलो शेताक गेलो दुसरे आपल्या आंगडी गेलो हेरांनी साकरांक धरलें तांचें विकळाप करून तांकां जिवेशी मारलें ही खबर आयकून रागान पेटलो आनी आपली सैन धाडन त्या कुणीगरांचो ताणें संवार केलो तांचें शार बसपून सोडलें उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें वर जेवण तयार आसा खरें पूण आपयल्या वोवळ्यांक फावना जालें देखून वचा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्याक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा अशें तांचे साकर वाटांनी गेले मेळलेल्या समेस्तांक बोऱ्यांक कोट्यांक ताणें जमा केलें लग्न सोमाटो सयऱ्यांनी भरलो सयऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो थंय लग्नाची न्हेसोण नातिल्ल्या एकल्याक ताणें देखलो रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची न्हेसोण नासतना कसो हांगा तूं भितर आयलोय पूण ताणें जाप काडली ना तवळ रायान साकराक सांगलें ताचे हात पांय बांदून ताका बायल्या काळोखांत उडया थंय जातलें रडणें आनी दान किर्लोणी आपयिल्ले सबार आसात पूण विंचून काडिल्ले थोडेच देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त ते मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आपयिल्ले सबार आसात पण विंचुल्ले थोडे मात्र वो संदेश घेवन आज ह्या सुवार्थाची शिकवण कितें आमी समजून घेवया एक राय आसलो त्या रायाक एक मूर्ख मंत्री आसलो
केदळाय त्या रायान त्या मंत्रीक चिडोवचें आनी 4 जाणां मुखार नकलां करचें, ताका टीज करचें, या मूर्ख मूर्ख म्हणचें, तूं पिसो, तूं मूर्ख, तूं कांय फायदो ना म्हणून. आनी एक दीस ह्या मूर्ख मंत्रीन खंयच्याय एका सवालाक मूर्ख जवाब दिली. देखून ह्यो राय कितें करता, एक बेतकाठी हाडटा आनी ती बेतकाठी त्या मूर्ख मंत्रीच्या हातान दिता आनी म्हणटा, हाचे तोलो उसलो मूर्ख तुका मेळ्ळो जाल्यार तुज्याकी व्हरतो मूर्ख मंत्री मेळ्ळो, ह्या व्यक्ती मेळ्ळो तर त्या मंत्रीक, ह्या व्यक्तीक हो दांडो तूं दी म्हणटा. थोडे दिसा उपरांत, म्हयन्या उपरांत हो मंत्री हुशार ना जाता, शीक पडटा, ताची परिस्थिती कठीण जाता, गंभीर जाता आनी पिडेन तो पडटा. हुशार ना जाता, मरणाच्या तणेर तो वेता आनी मंत्रीक आनी कुटुंबाच्यांक तो आपयता. तो राय म्हणटा, मोगाचे न्हू, म्हजे दीस काबार जायते आयले, हांव म्हजे लांब पयण करून वेता आनी म्हजे पयण गेल्ले काबार जायना आनी हांव फाटीं येना, तुमकां समेस्तांक आदेवस म्हणटा. आनी हांव येनातल्या, फाटीं येनातल्या जाग्याक वेता म्हणून रडोनशें तो म्हणालो. ही आयकून तो मूर्ख मंत्री म्हणालो, राया, हांव बेजार पावता, तूं येनातल्या गांवाक वचून न्हू वेताय म्हणून. तरी पूण हांवें एक सवाल विचारूंक गी तुका. जायतो म्हणालो राय. ह्या मूर्ख रायाक, ह्या मूर्ख मंत्रीन रायाक सवाल केले म्हणून, राया, तूं पाटयेनांतल्या गांवांक वेताय म्हणजे तूं आदेवस मागोवन वेताय, कितें पुणी तुवें तयाराय केल्याय गे. त्या गांवाक वेताय पळय, हांगासर पाटयेनांतल्या गांवांक तूं वेताय पळय, त्या गांवाक वेच्याक तुवें कितें पुणी तयाराय केल्याय गे. तेदळ राय म्हणटा, रडोनशें म्हणटा, ना मंत्री, हांवें कितेंच तयाराय करूं ना. हांव त्या गांवाक वेता खरें, पूण हांवें खंयचीच तयाराय करूं ना. तेदळा आसोनशें हो मूर्ख मंत्री म्हणटा, ताचे लागीं आसलो तो दांडो घेवन त्या रायाक दिता आनी म्हणटा, राया, हो दांडो घे. तुजे तसलो म्हणजे म्हाका तुवें सवाल म्हणलें आनी की तुज्याकी वर्त मूर्ख मेळ्ळो जाल्यार त्या व्यक्तीक ही बेतकाठी दी म्हणून. हाचे तसलो दुसरो मूर्ख ना, तस्सो तूं मूर्ख म्हणून ती बेतकाठी ताच्या हातान दिता. ह्या एका काणयेंत आमी कितें समजता हो मोगाच्या भाव भयणीनो. रायान तयाराय करूं ना त्या पेल्या गांवाक वचोंक, सर्गाक वचोंक. आज हांवें आनी तुवें हें सवाल आमकां कोणेंय विचारलें तर जाल्यार आमी केदळां मरता नेणा, जेजून म्हणा तयार रावा, कमरां बांदा, केदळां आमी मरता नेणा, धनी गेल्लो केदळां पाटी येता नेणा, साकोरू तयार रावता तो बागी म्हणा जेजून. सोर नागोंक केदळां येता गोत्तू ना, पूण आमी जागृत रावचे. तुमी जागृत रावतना मागण्यान, दिरासणेन जागृत रावा. जागृत आसलो साकर बागीस म्हणा जेजून अपूर्वेच्या उतरांनी. देखून आमी तयाराय केल्या गी. आमी मरोंक तयार आसा गी, कोणी तयार नात. आमी जायते फावटी म्हणा जावंक पुरो, केदळ देव आपयता गी हांव मरोंक तयाराय म्हणून,
पूण भितरले भितर मरणाची भिरांत हर एकल्याक आसा. मरोंक कोणी तयार नात. ह्या संवसारांत जियेची म्हणल्यार आशा सगळ्यांक आसा, हर एकल्याक आसा. पूण पेल्या संवसाराक वचोंक, देवाच्या राजाक वचोंक, सर्ग जोडूंक हांवें आनी तुवें तयाराय केल्या गे. तो संवसार आमचो एड्रेस बदलता. ह्या संवसाराचो एड्रेस म्हाका आनी तुका एड्रेस आसा, एकल्यांक एड्रेस आसा, घराक नांव आसा. पूण त्या घराक जेजून बसयल्ल्या गांवाक, जेजून आमनात करल्या कुडांक वचोंक, सर्गींचें राज जोडूंक, सर्गींच्या जेवणाक बसोंक हांवें आनी तुवें तयाराय केल्या गी. तो एड्रेस बदलूंक, ह्या संवसाराचो एड्रेस बदलून त्या संवसाराचो एड्रेस जोडूंक हांवें आनी तुवें तयाराय केल्या गी. एका उतरान सांगचें तर ह्या संवसाराचे RTC मेळच्याक, ह्या जाग्याचे RTC मेळच्याक, ह्या गांवचे RTC मेळच्याक आमी कितले प्रयत्न करता. कोर्टा फाटल्यान कोर्टाक, केजी फाटल्यान केजीक आमी वता. बऱ्यांतल्या बऱ्या वकिलाक धरून 10 सेंट्स, 5 सेंट्स, 2 सेंट्स, 1 सेंट्स जाग्याची RTC मेळच्याक कितले दुडू आमी करसिता, कितलो वेळ आमी करसिता, कितलो वेळ आमी पाड करता, कितलो दुडू पाड करता, कितलें टेन्शन करता. पूण देवाचें राज जोडूंक, सर्गींचें राज जोडूंक आमी टेन्शन करता गी. आसा सर्ग सगळ्यांक, सगळ्या जातींत आसा. सगळ्या धर्माचो सारांश इतलोच सर्ग, सगळ्या जातीचो सारांश सर्ग. मेल्या उपरांत सर्ग आसात, सस्नीक जिवीत आसात. आमच्या जिणेचो शेवट इतलोच. पात किजणी बदला बरी खबर सतमना देवाचें राज लागीं पावला. देवाचें राज म्हणलें आसा, सर्गीचें राज म्हणलें आसा. जेजू मेल्लो, पुनर्जिवान जालो, सर्गाक गेलो, बापाच्या उजव्या कुशींत बसून आसा. आमी सत मानता, हें सत. तेर आमी कितले प्रयत्न करता मोगाच्या भाव भयणीनो. आयच्या वपारे मरिफात जेजू आमकां जागयता. एका रायान जेवण केलें. जेवण करून आपल्या गांवच्या सगळ्यांक आपयलें, सगळ्यांक आपयलें. पुस्ती पाडो मारलो. कितलो मास जायत, कितलें जेवण जायत, कितले क्विंटल क्विंटल पाड्याचें जेवण. पूण कोणी येवनात. देखून रायान कितें केलें, आमकां आपल्या सर्वेंटांक, सेवकांक, नौकरांक धाडलें, वच आपया, घरा घरा वचून आपया, कित्याक येवना पळया. देखून आपयलें. एकलो म्हाका येवंक जायना, म्हाका शेताक वचोंक म्हणून कामाक गेलो. एकलो आंगडी गेलो. आनी थोड्यांनी आपोवंक गेल्ल्या रायाच्या नौकरांक मारून जिवेशी मारलें. तिरस्कार केलें. रागा कितलें बेजार जालें गी. आपयलें सगळ्यांक, सगळ्यांनी तिरस्कार केलें मो, नेगार केलें मो. इन्विटेशन दिल्लें न्ही हांवें, घराक घराक वचून इन्विटेशन दिलें. जर तर आमच्या घरांनी फंक्शन आसलें तर, काजार सोबाण आसलें तर आमी त्या कार्य सोबाणाक इन्विटेशन दितना कोणी येना जाल्यार आमकां कितलें बेजार जाता. रांदलें पाड जाता. आमकां एका तराचें इन्सल्ट भोगता. आपोवण्याक मर्याद दिवना न्ही म्हूण भोगता. तशेंच जालें रायाक. कितलें बेजार जायना जायत. देखून रायान कितें केलें, वसा आनी सगळ्या गांवा गांवांनी, गल्ल्या गल्ल्यांनी वसा. कोण तुमकां मेळटा तांकां आपोवणें दिया. गल्ल्या गल्ल्यांनी गेले, राज रस्त्यांनी गेले, वाटा वाटांनी गेले. मेळिल्ल्यांक चोट्यांक, कोट्यांक, बोऱ्यांक सगळ्यांक आपयलें. खोट्यांक थोट्यांक आपयलें, कुड्ड्यांक आपयलें, पाड जाल्ल्यांक आपयलें, खोट्यापणांक आदरतल्यांक आपयलें. आनी तातूंत एकलो बरें वस्तू न्हेसोवन येवना. बरें वस्तू न्हेसोवन येनातलो एकलो आसलो. ताका पळोवन राय आयलो माटवाक आनी ताणें पळयलें. आनी ताणें पळयतना कितें पळोवचें, वस्तू नातलो एकलो आसलो. वस्तू नातल्या एकल्याक आसल्या पळयलें. रायान म्हळें, तूं काजाराक आयलाय, जेवणाक आयलाय, सगळे बरें बरें वस्तू न्हेसोवन आसात, तूं कित्याक वस्तू बरें न्हेसोवन येवनाय. ताका जाप काडली ना. नौकरांक आपयलें, हाळे ताका पांयांक आनी हाताक दोरी बांदा आनी भायर लोटून घाला. थंयसर तो वळवळटलो, म्हणजे यमकोंडाक, यमकोंडान तो आसतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो,
ह्या एका ऑफरीचो अर्थ कितें? उगडापण ग्रंथांत आमी वाचता मोगाच्या भाव भयणीनो, अध्याय 19 ओळ 7 जुवान बरयल्या त्या उगडापणांत वाचता, देखून आमी संतोष पावया, उल्हास पावया, ताका स्तुती करया, कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. ताची व्हंकल आपणाक न्हेसोवन तयार जाल्ल्या नाजूक वस्त्रांची जळजळीत धवी न्हेसण घालूंक दिला. व्हंकले बरी आसा, तिचें न्हेसण सोबीत आसा. न्हेसण म्हळ्यार देवाच्या लोकाचे शेगुणी करण्यो. हांगासर न्हेसण म्हळ्यार द रायचसनेस म्हणटात. हू कॅन एंटर द किंगडम ऑफ गॉड? कोण देवाच्या राजाक वेता? कोण पळय शेगुणी करण्यो म्हणटा आमची न्हेसण. धवी न्हेसण म्हळ्यार शेगुणी करण्यो आदरतली मात्र उगडापण ग्रंथांत आसा. लग्न उत्सव म्हळ्यार देवाचे राज, सर्गींचे राज. थंयसर देवान आमकां आपयलां. कोणाक फावो जाता? धवी न्हेसण न्हेसोवन गेल्ल्यांक मात्र. कुरपेची न्हेसण म्हणजे बरी शेगुणी करण्यो म्हणटा उगडापण ग्रंथांत. शेळयांच्या लग्नाक उत्सवाक जेवणाक आपयल्यान ती बागी. हू आर ब्लेसड? कोण बागी? आमी समेस्त बागी. आमकां आपयलां सर्गीच्या राजाक वचोंक, पूण बरी शेगूण जियेल्ली मात्र. कोणाकय बाग फावो जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता अध्याय 5 दोंगरा वयलो शर्मांव बागी म्हणलें जेजून देवाचेर पातयेवन विश्वास रावल्ली ती खंडी सर्गांव येतात. ह्या संवसाराचे न्हय, ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तकायेक लोभ जाल्ली कोणी देवाचें राज सोगिनात. ह्या संवसाराचे दुडू आस्त बदीक एकरो जागो फ्लॅटां भांगार पयशे कोण सर्गांव येतीत? कोणी ना. देखून जेजू म्हणटा दुडवाची आनी आस्तीची आनी देवाची पुजा करूंक जायना सांगाता. त्याग आमी करीसे. देखून 6वो अध्याय मातेवाचो 6वो अध्याय ओळ 1 ते 8 देवाचे राज जोडचे तर सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. ह्या दिसांनी आमी सर्गींच्या राजा विशयांत आयकता. हू कॅन एंटर द किंगडम ऑफ गॉड? देवाचे राज कोणे जोडयेत? मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 6 1 आनी 8 म्हणटा मागणें केल्ल्या मारिफात. तुमी मागणें करतना व्हडली मागणी करनाकात, गुणगुण नाकात, बाडाबाडा करनाकात. बापाच्या रुमाक वसा, तुमच्या रुमा वसा आनी थंयसर बापा लागीं मागा. तुमच्या बापायन आयकल्यार पुरो, सर्गींच्या बापान आयकल्यार पुरो. तूं मागता म्हणून तुका भोगता पुरो. सर्गींच्या बापा लागीं मागा. जर तर तुमचो बापूय मागलें दीत तर जाल्यार सर्गीचो बाप कितल्या मापान तुमकां पवित्र आत्म्याक दिना जायत. जर तर तुमचो बापूय उंडो मागतना जीवदाळ दीत घे ना तर सर्गीचो बाप कितल्या मापान तुमकां पवित्र आत्म्याक दिना जायत. दुसरें फास्टींग, उपास करा तुमी. जेजू म्हणटा देवाचे राज जोडोंक उपास करा. उपास न्हयच खाणाच जेवणाचो, आमच्या जिबेचो म्हणटा हेब्रे वांगरल्या पत्रान. जायत्यो आमी बरें करचे मारिफात शेगुणी करण्यो आदारूंक, बरी जिणी जियोंक, देवाचे राज जोडूंक आमी उपास करीचे. हो उपास कोणेंय पळयचे म्हणले खातीर न्हय. हो उपास कुडीची दंडवण करतना सैतान उपाशी पडटा खंय. आमी आमचे जेवणाचे उपास करतना सैतान उपाशी करता. सैतानाच्या तेंतेसावातावन, टेम्पटेशनातावन, ताच्या तेंतेसातावनांतून जंय चडशे जाल्यार, सुडका चडशे जाल्यार त्या कोटेपणाक दामाव कंट्रोल हाडूंक आमी उपास करीचे. सर्गींचे राज मेळटा. आनी तिसऱ्यान दान धर्म, आर्म्स गिवींग म्हणटा हांव. दुबळ्या धाकट्यांक कुमक कर, गरजेवंतांक पाव. कितलीं जाणां आसात दुबळीं धाकटीं गरजेवंतां, पोटाक नातिल्ले आसात. कितलोसो लोक पोटाक नासतना पोटाक वस्तू बांदून मार्गार न्हिदता. पोटाचे किडी उसमळ जायनातले बरी. कितलोसो लोक पोटाक नासतना झाडांचे ते पाळां ते कसाय करून पियोवन आसा. पूण आमी खाण पाड करता. तसल्यांक खाण दिवच्या मारिफात
देखून देवाचे राज कोण जोडटा आमी आयकलां तें गीत. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिलें, हांव तानेलो तुमी पियोंक दिलें, म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाका तुमी केलें, म्हज्या ल्हाना भयण्यांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाका तुमी केलें. कोणाक देवाचें राज मेळटा मोगाचे भाव भयणीनो? हांव तानेल्लो म्हाका तुमी पियोंक दिलें, हांव भुकेल्लो म्हाका तुमी खावंक दिलें, हांव आसरो नासलो म्हाका तुमी आसरो दिलो, हांव विणगो आसलो म्हाका तुमी घर दिलें, म्हाका न्हेसोंक दिलें, म्हाका पांघरोंक दिलें. बोगाचें राज सर्गीच्या बापाचें, बोगाचें राज सर्गीच्या बापाचें म्हणान जेजून. म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक तुमी दिल्यार पुरो, न्हय उदक, न्हय शेळें उदक, न्हय पेप्सी या आनी ज्यूस. जेजू म्हणटा इतलें शेळें उदक दिल्यार पुरो, एक कप सर्गींचें राज तुमकां मेळटा. Hence, who can enter the kingdom of God? देवाचें राज कोणें जडयेत असल्यानी मात कोणाक हे बाग फावो जाता. देवाचें राज सर्गींचें राज आमी मेल्या उपरांत असल्यांक नितळ निर्मळ मनाची देवाक पळयतली बागी म्हणटा आमी. देव कोणाक पळोवंक मेळटलो? नितळ मनाच्यांक, निर्मळ मनाच्यांक. दारूण काळजाच्यांक पळोवंक मेळना, कापाटी मनशांक पळोवंक मेळना. ते पारिजेव, ते जुदेव, ते कापाटी जावन आसले. तांकां उद्देशून जेजून ही ओपार सांगली. ते कापाटी, तांचें मन बरें नातलें, डुप्लिसिटी ते करतले, प्रामाणीकते नातले, लोकांक नियमां घालतले ते जावन पाळी नातले. तसल्यांक उद्देशून सांगला. देखून आज विंचवण करया मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाच्या वांजेलांत अध्याय 22 ओळ 14 इतलेंच म्हणटा, आपयलां सगळ्यांक विंचलां थोड्यांक मात्र. इतलीं जाणां आमी आसा. आज आमी आपयलां आमकां लग्नाच्या उत्सवाक वचून बरें शेगुणी करण्याचें नेसाण आमी नेसया, बरें करण्यो आमी नेसया, देवाचें राज आमी जोडया. जाकोबाच्या उतरा प्रमाणे भावार्थ आसल्यार पावर ना, भावार्थाच्यो करण्यो आमी करूंक जाय. कोणी एकलो पोटाक नासतना आसा वच थंय हॉटेलांत जेवंक आमी म्हणूंक जायना. कोणी एकल्याक वस्तूर ना वच थंयसर मेळटा म्हणूंक जायना. हांव कितें करतां? दुबळ्या धाकट्यांक गरजेवंतां पावता, दान धर्म करता, देवाचें राज जोडटा, सर्गींचें राज जोडटा, सश्टीक जिवी जोडटा. हांगासर मेल्या उपरांत म्हाका म्हजी कूड हांगासर आसतली, आत्मो ते देवाच्या निती सभे मुखार वेता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, वी आर अकाउंटेबल टू गॉड. देवाक आमी अकाउंट दिवंक आसा बऱ्या मनाचें, नितळ मनाचें, नितळ काळजाचें, नितळ जिविताचें. तेंचो सश्टीक जिविताचो शेवट जोडूंक हर प्रयत्न करया. ह्या सर्गींच्या जेवणाक आमकां आपयलां. ह्या एवकरिस्ताच्या बलिदानान भाग घेवच्या मारिफात, ते जेवण जेवच्या मारिफात सर्गींच्या जेवणा वचोंक आयते जावया. आमी समेस्त सांत पावलूच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या राजाचे नागरीक, वी आर इनहेरिट द किंगडम ऑफ गॉड. देवाच्या राजाचे नागरीक जावन देवाचे राज जोडूंक सीक द किंगडम ऑफ गॉड, देवाचे राज जोडूंक हर प्रयत्न करया. आज तावन आनीक बरें जिणी जिवंक कृपा मागया. आमेन. तुका हाडून आयल्या मुंडो आनी वायन बापा सर्गीच्या स्वीकार कर पवित्रत्या ताळू बदलून दी मासतान क्रिस्ताच्या तिकोळ काळ सामोना ओपून दी तुका हाडून आयल्या मुंडो आनी वायन बापा सर्गीच्या स्वीकार कर पवित्र ज्ञाताडू
तुमच्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या भुईसरेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घे. प्रितीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनीन तोंपलेल्या गोवाच्या खणाबरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षाच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो पवित्र सभेक सुभाम पीक दिवंक पावलो. ह्या मनान आमी संवसाराचे सोडोवणे पासत आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतले उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कैदोनी ती सो आनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवंत लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेक पावता. देखून सर्गींच्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायता. बापा करूस तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंतेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तें कराराचें हें रगत पदकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Jesu, तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन
मनुष्याच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता व जिविताचो उंडो इसवणीची काल्स बाबा तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमी समेजता पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा अख्खे प्रितीमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा जेराळायजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुक्कामोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाची माये बागेवन जुजे तिचो पती बागेवन लॉरेस बागेवन धर्मदता आनी सर पाळीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सडवणदार जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून देवाचे राज आमकां मेळचे बसत जेजून शिकयलें तें मागणें आमी आतां धैर्यान म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव तुजें राज आमकां तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची दुपतखां बगूस आमकां ताळेन पडूंक तूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां सर्वेस्परा सर वायट विघ्नांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी सडवणदार जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशे रात्रेक दिलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन आमकां एकवटान सांबाळ तुजी त्या राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे समय आसूं एकामेकाक शांती दियात शेळी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती देवाचे राज ह्या एवकरिस्तान प्रत्यक्ष जालां स्वताचे नितीचे मोगाचे बोगसण्याचे शेगणी करण्याचे राज ह्या देवाचे राजाक आमकां आपयलां जेवणाक आमकां आपयलां आमी समेस्त सुभागी सोम्या तो म्हणजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली काळीस मोचे सोबिया गायता तुझी महिमा महिमा
सोमिया तान सदा बगैता वास्तुची सोमिया जीवित नवे नीता बुकमुची तांबई तानमोची भगै जीवित वेला प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक हाल उपाद्र्यांक उगड ताच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर गरिबांचे आनी भक्तरांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर ह्या हक्का पासोत कश्ट मोरान लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आयची तेरसर लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बेजिलिकाच्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं ब्रदर जॉन फैराराकी देव बरें करूं मोगाच्या भाव पिढीनो आमच्या आत्मीक गरजां पासोत बेजिलिकाच्या अभिवृद्धी खातीर आर्थीक ससाय दिवच्या पासोत विनंती आसा दानींनी स्टॉलाक संपर्क करचें आमच्या स्टॉलान बेंजार केल्लें मीठ धार्मीक वस्तू मेळटात हांगा हप्त्या मदें सोमारा तावन सोनवारा पर्यंत आत्मीक समालोचना खातीर याजक आसा सकाळीं 10 तावन 1 वरां पर्यंत दनपरां 4 तावन 6 वरां पर्यंत मुंगड फोना मुखांत येवचें कुमसार आनी वांजलराजाल्या खातीर याजक लाभ्य आसात दान जावन दितेल्यांक तूं कुरपेन भर दिसपडतो ग्रास दी ताणेन भुकेल्ल्या लोकांची तूं विरमत पावलय ह्या पवित्र तळाक येवच्या लोकांची आत्मीक तान कुडीची तान आनी भूक थांबय जिविताचे उतार जिविताचो उंडो खाण आनी पिवान जाता आसतना ह्या उंड्या मारिफाती भलायकी सवस्काय मेळों दी
आनी ह्या मारिफात सगळ्यांक बरेंपण जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. ಸಂಕು 342 342. सोम्याचे नावी आमचो आदार ताने रचला सर्ग आणि सोम्या संसार दन ऐक मोचे मागणे आणि म्हजी बोब तुझे मुखार पावू सोमी तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसूं सर पदवेदरा ससण देवा तुजी गण करची सकत पिडेस कुडीने वतून कस्टमच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वाची साकरां साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपासंतले तांकां सोडय मोतीची कुडीची सर दूख आनी पिडा तांचे तावन पयस कर तुज्या अगणित काकळतीचेर पातयेवन हांगासर आयिल्ल्या ह्या तुज्या भक्तांचेर सान लोरेसाच्या प्रत्येक मजतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या बजलिकांत तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणून दादोसकाय तांकां जावं दी शांती जोडिल्लीं ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासरची करी भक्तिवंत जावन जिवंक तूं तांकां महिमा दिवचे भाग फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मंगळा जेजू आमचे समेस्ताची पिडा शिडा गुण कर तुजी खुशी वय जाल्यार संवसारार आयिल्ली पिडा गुण कर भगवंत लोरेसाच्या वर्त्या मजतीन ताचें ज्ञान ताच्या कतकतीत उर्बेन तूं आमकां बर तुजी खुशी वय जाल्यार एक ना अनेक रितीन कश्टांच्या सर पिडेस्तांक बरी भलायकी लाभय आमकां समेस्तांक तुज्या मोगाची उब लाभय ह्या घडी आमी मागता ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमचे पिडा शिडा गुण जावं नवरे कृपेची जर वाडो दी हें आमी मागता पवित्र आत्म्याचे गितां मारिफात तुजी कृपा आमी मागता आमेन. दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या कामचे बापा धार तुझ्या आत्म्या धार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या कामचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये मोच्या जिवितांत आत्म्या ये हांव शेता आत्म्या ये हांव राखून आसा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये हांव शेता आत्म्या ये हांव राखून आसा देवोय तुजो आत्मो देवोय तुजो आत्मो देवोय तुजो आत्मो आमचे जिसू देवोय तुजो आत्मो देवोय तुजो आत्मो देवोय तुजो आत्मो आमचे
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे रावो आणि तुम रक्षण करू आमेन तुमचे भितर तो रावो तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावो तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद दिवं आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो भाग्यवंत लोरेसाच्या मजतीन तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची वाट उपकार सर्गी बोटांतलो माटी सालो रेस्पोलो सोम्याक सदा मानवालो सोम्याच्या सर्गी बोटांतलो Salo resporo Somyak sedaman malo Naman naman Salo resa Mogal mati sana Magum tuti Dari wikrepa Mogal salo भगवान कुर्सेचे कुर्वे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.